मोपा एअरपोर्टाचे उक्तावण 11 डिसेंबराक जावये, मुख्यमंत्र्यान दिली म्हायती। प्रधानमंत्र्याच्या कचेरेंतल्यान फायनल जावंक रावल्यात, मोपा उक्तावणाची तयारी सुरू। भगवान बिरसा मुंडा जयंती सप्तकात राना हक्क कायद्याखाला 41 रानावासियांक मुख्यमंत्र्यान वाटल्यो सनद, उरिल्ल्यो केशी शक्य तितले बेगीन क्लियर म्हणटा मुख्यमंत्री। माफी मागात, कामार रुजू जायात, श्रममंत्री बाबूशाचो आयएफबीच्या 130 कामगारांक सल्लो। मॅनेजमेंट कामगार आनी आरजी आमदारा बरोबर बसका, गोवा फॉरवर्ड आरजी काँग्रेसीचो कामगारांक तेंको। इफ्फीच्या सुवाती सावन 500 मीटर वाठारात कलम 144 जमावबंदी लागू। अजय देवगण, मनोज वाजपेयी, वरुण धवन उक्तावणाक। 248 फिल्मां, 183 इंटरनॅशनल आल्मा अँड ऑस्करान उक्तावण। वाराणसीचे ज्ञानव्यापी मशिदीचे केशीत मुस्लिम पक्षान घाल्ली याचिका वाराणसी जिल्हो कोर्टान मारली भायर। शिवलिंगाच्या पुजेविशीं हिंदू पक्षाचे याचिकेचेर सुनावणी। नोटबंदीचो निर्णय योग्य पूर्वनियोजनान, आरबीआयच्या सल्ल्यानूच। काळो पैसो, टॅक्स चोरी, बनावट नोटी, आतंकवाद फंडिंगे आड स्ट्रॅटेजीक चाल, केंद्राची सुप्रीम कोर्टाक जाप। 58 याचिकांचेर सुनावणी सुरू। केंद्राचो फंड वापरून वास्को कदंबा स्टँड जाग्यार घालतले, येरादारी मंत्री माविन। आमदार दाजी म्हणटा गरजेच्यो सगळ्यो सुविधा आसतल्यो बस स्टँडाच्या रस्त्याचें काम सुरू। सोनसड्याचो इश्यू, हांव नगरसेवक जावच्या आदलो मुख्यमंत्री आसतना पालिकेक 7.5 कोटी दिले, हांव जबाबदार म्हणटल्यान आदी विशय समजून घेवचो, दिगंबराचो विजयाचेर फार। थोड्यांचे कामूच फक्त अपात्रता याचिका घालपाचे, बीजेपीत गेल्ल्या 8 जाणां आड काँग्रेसच्या गिरीश चोडणकारान घाल्ले याचिकेचेर दिगंबर कामतीचो तोमणो। म्हादयच्या उदकाचे पात्र वळोवन कर्नाटकात व्हरपाची तयारी, म्हादय ऍक्टिव्हिस्ट केरकाराक घेवन गोवा फॉरवर्ड ग्रावंड झिरो पळोवणेक मुख्यमंत्र्याक खंय पडिल्लें ना। देशात कोविडाच्यो नव्यो 635 केशी, फाटल्या 24 वरांत 11 सोंपले, ऍक्टिव्ह केशी 7,000चेर। दिवचले बेकायदेशीर बांदकामावेल्यान पालिकेत बोवाळ, थाराव घेवन सीओ ऍक्शन घेना, सीओचेर ऍक्शन घेवंक मागणी, आमदाराची कामचुकार सीओ आनी स्टाफाक शिटकावणी। भुरगीं फुटबॉलांतूय फुडार करूंक शकतात, जीएफएचो अध्यक्ष कायतान तुया एफडीसीच्या उक्तावणाक उलयलो। अध्यक्ष जातनाच कायतान कामाक लागलो, जितान केली तोखणाय। फातोड्ड्या मुरीदा रस्त्या कुशीक आशिल्ल्या हॉली क्रॉसाचेर मोखली गाडी, खुरीस डॅमेज, गाडी चलोवपी ड्रायव्हराचे खुरीस परत बांदून दिवपाचें उतर। एमपीचो आदलो मुख्यमंत्री कमलनाथान मारुतीचो थीम आनी देवूळ आशिल्लो केक कापलो, राजकी मळार खवदळ, बीजेपी म्हणटा देवाचो अपमान, काँग्रेस कमलनाथाच्या फाटल्यान। दक्षिण गोंयच्या जिल्लोधिकाऱ्यान करासवाड्यार कुरेशी मीट ट्रेडर्स असोसिएशनाक शेजारच्या राज्यांतल्यान म्हशी हाडून गोवा मीट कॉम्प्लेक्सात कत्तल करपाक दिली परवानगी। मनी लॉन्ड्रिंग केशीत आपाचो दिल्लीचो मंत्री सत्येंद्र जैन आनी दोगा आरोपींक जामीन न्हयकारलो, दिल्ली कोर्टान दिलो न्हयकार, जैन 30 मायाक सावन आसा तिहार जेलींत। इस्रोचे आज आंध्र प्रदेशांतल्यान श्रीहरिकोटा सावन पयलेच खेपे खासगी rocket launch Vikram sub orbital rocket लॉन्चाक मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंग आनी हेरांची उपस्थिती। गोंय ईडीसीक मानाचो नॅशनल आउटस्टँडिंग एसआयडीसी इनाम। जोधपूर राजस्थानान ईडीसीचो अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेन स्विकारलो इनाम। गोंयच्या हेर 4 युनिटांक आउटस्टँडिंग एंटरप्रेनर इनाम। मार्केट निगेटिव्हार उक्तें। सेन्सेक्स 61,725, निफ्टी 18,330.